भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मोगाचनो अरम करता आसतना सोमाराचो दीस आपुरबायेचे उतार आमी आयकल्ले उतार जाणा आसले उतार बायट आसले उतार हे जावन आसा झकार्या प्रवाद्या पुस्तकान 22:2-9 अशें म्हणटा. हांव जातलो तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो खांबो. पळय म्हणटा की हांव जातलो तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर. एक उज्याचो खांबो ह्या पागोर कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार ते जिबे. देवाचे उतार ते सक्तेचे. देवाचे उतार बळवंत जावन आसा. आमी हे 4 वर्सां 3 म्हयने जावन सदां नीस म्हणल्यार बरी एक बासोणी आमी आयकते आसा. बासोणी देवाच्या तोंडांतली भायसरली उतरां हे बासोणेची उतरां आमच्या जिवितान क्रियात्मक करता. उतार आज म्हणटा की हांव जातलो तांच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर. म्हाका उडा आसा ह्या वर्ड ऑफ गॉड कितलो क्लेम करून कितले लोकांच्या जिवितां बरेपणां आशिर्वादां बेसांवां देवून आयला. हे भयण इस्रायल काम करताली 15 वर्सां त्या सुवातेर आसली. लास्ट तिका 2 वर्सां विजा ना आनी तिका थोडी श्रावाची आसले थोडी बासोणी म्हळ्यार थोडी कामां ती जिवितान जाय आसली करूंक जाय आसली ताका त्या सुवातेर रावली म्हळ्यार विजा नासतना रावली. आनी तिणें देवाला एकच मागचें सोम्या म्हजी काकूत कर साम 130 मागचें आनी म्हणचें म्हजो गुन्हे हांव तूं मनान धरी नाका. म्हजी काकळूत कर सोम्या म्हजी गरज आसा म्हजें काम आसा एक पोटी ह्या समस्येंतल्यान म्हजें परिहार जावंक न्ही हांव म्हज्या मायगांव पाटी वेता. विजा लागूंक ना तिका. एक दीस मागून साम 130 उसारन बसचे सकयल देंवता आसतनाच इमिग्रेशन तिका धरलें. अशें जायते टेस्टमेंट तुमी आयकलां. ह्या भयणीच्या तोंडांत एक उतार भायर येयले कित्याक हे उतार बायट आसले जायते फावटी रिपीट करतली. झकार्या 2:9 हांव जातलो तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताच्या मदें आसतली म्हजी महिमा. म्हजी महिमा
सडनली इमिग्रेशन पळयलें अशें जकार 2:9 ते उसारूंक सुरू केलें, उसारूंक सुरू केलें, उसारूंक सुरू केलें. 5 जाणांक इमिग्रेशन धरलें, हिकाय धरले, 5वी ही हिकाय धरले म्हज्या मोगाचे न्हू. पासपोर्ट काडटा आसतना हिका पळय इमिग्रेशनाचो म्हणालो की वच तूं मुजा वच. पासपोर्ट बॅगांतून काडटा आसतना तूं विसा ना. पासपोर्ट बॅगांतून काडटा आसतना इमिग्रेशन तिका म्हणालो तूं वच. 4 जाणां विजा आसल्या धन उबे रावयले. तांचे एम्प्लॉयर कॉल करिशिल्ले, विजा नातल्या, एम्प्लॉयर नातल्या, हिका सोण सोण. म्हज्या मोगाचे कित्याक ल्हानशी टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार हर एक दीस एक बसोवणी आमकां आनीची वाळ करता. ही म्हणटा ब्रदर रात दीस हांव संवसारा खातीर, विजनांतल्या खातीर, कश्टां जाल्ल्या भाव भयणां खातीर सुमार एवरी डे 7 डिवायन मर्सी रोसरी त्या दीस हांव करता आसा. देवाच्या सामर्थ्याची, देवाच्या शक्तीची, देवाच्या पदवेची, देवाच्या काकुतीची हांवें अनुभव करून घेतले, अनुभव करून घेतले. वही म्हज्या मग पळय एक उतार ते जिवीत बदलू ना गे. एक उतार मागण्या जिवितांत तिका वाडो ना गे. ती म्हणटा अजुनी आसा हांव कोणाच्या हांतूना, ओन्ली म्हजो देव आनी हांव. कित्याक म्हाका देवानच ह्या गांवांत दवरला. म्हजे कश्ट पळोवन, म्हजे समस्या पळोवन, म्हजे थोडे रीण आसा ते पळोवन देवान म्हाका ह्या गांवांत दवरला. म्हज्या हाता पांयांनी भलायकी दिला आनी हर एक दीस म्हजो तो देव म्हज्या मुखल्यान वता, म्हाका राखता, सांबाळटा, सेफली घरांत पावयता. घरा येवन कामाक आसा फ्री आसता वेळार एवरी डे होल वर्ल्डा खातीर 7 डिवायन मर्सी रोसरी हांव कंटिन्यू करता. म्हळ्यार एक कोंत दैविकाचो कोंत 7 पावटी हांव सद्दां करता फाटल्या जायत्या दिसांतून. कित्याक म्हाका राखून व्हेला म्हज्या देवा. अर्घा दिवया त्या बापा. बापा तुका आमी अर्घा दिता ह्या सकाळीच्या वेळार. तुका आमी वाकणटा, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी दिन वाजता, तुका आमी होगोसिता. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. हर एक दीस तुजे उतार धाडून, आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. साम 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. वय सुम्या तुजे उतार हर एक दिसा वाचता वाचता आसतना आमचो आत्मो जिवाळ करून वायटांतावन आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घा दिता, वाकणटा आनी दिन वाजता. आज उतार आमकां पळया अपूर्वायन आतांच म्हणलें हांवें जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 इंग्लीश बायबलान. जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 5 अशें आसा, हांवच जातलो तांच्या भोंवती एक उज्याचो पागोर. एक भासोणी देव दिता, पुता हर एक दिसा हांव तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर जावन रावता. खंयची कोणी कितें करण्यो करूं दी, खंयची दुस्मान खंयची सकत तुजेर जय करूं चिंता जाल्यार हांव तुज्या भोंवतणी आसा. तूं मात्र म्हज्या सांगाता नाव. उतार म्हणटा पळया साम चॅप्टर 91 वर्स 1 कीर्तनांत 21 वळी 1 वाचया आमी. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सरपदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्परा म्हणटा, तो एकलो सर्वेस्परा म्हणटा की तू म्हजो आसरो आदार कोटे सर्वस्व आसा. कीर्तनांत 21 वळी 1 आमी वाचया. कीर्तनांत 21 वळी 1 आमकां म्हणटा की ह्या वेळार जो मनीस कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, पत्त्यांची वाट तो धरिना आणि अधर्म्य सांगता तो बसना. बगर सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोष कोण. दानियल 7 सिंहा सांगता 100 दीस त्या सुवातेर आसलो. पळा उतार मुखार वाचया आमी. आणि तिसरा देवाच्या धर्मशास्त्र देवाच्या उतरांत तो संतोश भोगता, तो भागी तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुका बरी 7 सिंहा मध्ये ताका घाल्यार दानियेलाक एकच सिंहान हात लावूंक ना, अन्याय करूं ना, कितेंच करूंक ना. तो मनीस भागी देवाच्या उतराच्या बळवंत रावता. म्हज्या मोगाचे
उडास्तोरा जिवितान वयर सकयल आसा, जिवितान कष्ट दुख आसात. आज बरी भलायकी फला पिडा, आज समाधान फला असमाधान, आज इराराय फला बेसाराय. जाल्यार देव सदांच आमच्या सांगता एकच रितीन व्यवहार करते आसा. देव पक्षपाती नाहीच नाही. त्या खातीर म्हणटा निर्गमनान 22:14 वळी 19 जावन 20 म्हणशे इकडे वाचचे आमी. इस्रायेलान पौजे मुखल्यान वतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. तशेंच कुपाचो कांबोय मुखल्यान वेतलो तो फाटल्यान येवन रावलो. अशें तो कांबो इजिप्तगारा आनी इस्रायला मध्ये आसलो. राती तो कुपाचो कांबो वाचच्या वर्स 14 to 19 इस्रायली तिच्या पौंचे मुखल्यान वेतालो. तो देवाचो दूत आपलो जागो बदलून ताच्या फाटल्यान येवन रावलो. तशेंच कुपाचो कांबोय मुखल्यान वेतालो. तो फाटल्यान येवन रावलो. वळी 20 अशे तो खांबो इजिप्तकारा आनी इस्रायला मदे आसलो. राती तो कुपाचो खांबो इजिप्तकाराचेर काळो घालतलो आनी इस्रायलाचेर उसवाड फांकयतलो. अशे रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरो जाले ना. पळया देवाची 20 वळी 20 परतून एपडे वाचच्या अपूर्वेन म्हणटाय ते पळया. अशें तो कांबो इजिप्तगारा आनी इस्रायला मध्ये इजिप्तगारा आनी इस्रायला मध्ये आसलो. राती तो कुपाचो कांबो इजिप्तगारांचेर काळोख घालतलो आनी इस्रायलकारां उसवाड फांकूंक मुखार वचूंक दितालो. हे भयण सकयल देंवता आसतना 5 जाणांक धरले इमिग्रेशनांनी. विजा आसल्या 4 जाणांक दन रावयले. विजा नातल्या एका भयणीक सोडले. म्हज्या मोगाचें देव आपल्या भुरग्यांक हर एक कश्टांत राखता. उडास्तोऱ्या देव आपल्या भुरग्यांक हर एक अनवरात राखून व्हरता. आमी चिंतला बरी देव न्ही. जावं फुडें कितले गड्डे मागणे केलाय ताका देवा निवारेचे म्हण न्ही. देव विस्वासी. रात आनी दीस तुझे तो नदर लावून रावता. त्या खातीर ताचे ते एक सांव रावा. हांव कितलो टेस्ट मनी आयकोन आसा. तशेंच आज 8वो दीस दैवीक कागोतीच्या तेरसाचो. हे 7 दिसां विंगड तिचे टेस्ट मनी एक लावून सांगले आमी आयकला. आमी काकुती खातीर उलो मारता आसतना त्या सोम्यान आमचेर काकूत देवयला. हांव काकुती खातीर उलो मारता आसतना त्या सोम्यान म्हज्या कुटुंबाचेर काकू देवयली. काम नातल्या म्हाका काम दिले. म्हजो पूत येवन नातलो, म्हजो पूत पाटी आयलो. म्हज्या मोगाचें देव आज आमकां भासयता. हांव तुज्या भोंवतणी एक उजासो खांबो ह्या पागोर जावन रावतलो. आमी बेश्टे म्हणी थोड्या पोटी माट मंत्रा ती लागला हो लागला थंय आयला हांगा आयला ना. सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुज्या भोंवतणी उजासो पागोर जावन रावता जाल्यार कोणेंच सांगलें काल्पनीक काणयेच्या गणिताची उतरां आज आमी ते सुमतीन दवन करगा तें नांव घी. उतार म्हणटा गे आमकां जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:15 वळी 20 जेरेमिया चॅप्टर 15 वर्स 20 अशें म्हणटा की हे परजे विरोध ह्या परजे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घटवणत करतलो. ह्या परजे विरुद्ध हांव तुका पितूळची घटवणत करतलो. आत्मीक घट रावा. खंय हर एक सकाळी एवकरिस्ताच्या बलिदानाक कित्याक म्हज्या मोगाचें आज आमची काळज लासूंक जाय. एवकरिस्तांत जेजू लागीं आमकां कितलो वेळ आसा. वसा एक सकाळी मिसची बलिदानां हर एक दीस हांवें कितली गणित आयकल्ली गे. एवकरिस्ताच्या मुखार तूं बसताय. एवकरिस्ताच्या मुखार तूं बसताय आराधना. ताच्या दैवीक काकुतीच्या किरणान सगळे आमचे भितरले काळीज मौन बदलाता. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव आल्फा आनी ओमेगा. हांव आसलो आसा फुडें आसतलो. हांव आदी आसलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें एक मिसचें बलिदान तुका भितरली पेकोवणी दिता. एक पवित्र सक्रामेंता मुखार बसलो वेळ भितरल्या कितले गाय आसा
हे सगळे पेकोन तुका एक घट वणत करता. परतून म्हणटा की उतार पळया हे परचे विरोध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. ती कितेंय करून दी तुजेर कांय जावचें ना. ती तुजे विरुद्ध झुजतली पूण तुजे जैत वरची ना. ती तुजे विरुद्ध झुजतली पूण तुजेर जैत वरची ना. परतून म्हणटा कित्या तुका राखूंक आनी सोडूंक हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. तुका राखूंक तुका सोडूंक हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. असलो देव आमचो मोगाळ न्ही गी, काकूदार न्ही गी, दयाळ न्ही गी. कित्याक ह्या बसवणेचेर आमी द्रड रावंक नजो, कित्याक ह्या बसवणेचेर फाती येवंक नजो, कित्याक ह्या बसवणेचेर आयचो दीस आमचो आराम करूंक नजो. आज परतून जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 8 परतून देवाचे उतर म्हणटा की तांकां भिया नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. आयिल्ल्या पिडेक, गांवचेणेक, गर्गाक, अनवराक, दुबावाक, हिराराक, बेसराक भिया नाका. तुजो देव तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोड जावन उबो आसा आनी तुका म्हणटा पुता ये. आज सोमाराचो दीस कशें चलून वरीचे हांव तुका कळीत करता. ह्या सोमाराच्या दिसा तुज्या विरुद्ध जायती शक्ती झुजतली. खंयची शक्ती तुजेर जैत वरची ना. खंयचीच पदवी तुजे जैत वरची ना. कोर्टान केसीवेर केस पडटली. तुका सुरक्षीतपणान थंयतर भायर काड, हांव तुका जैत लाभयतलो. इथे हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. 7 सिंहां सांगाता 6 दीस दानियेला आसा जाल्यार दानियेलाक राखलो देव तुज्या आनी म्हज्या सांगाता ना की. 7 दीस भुकेल्ल्या सिंहा सांगाता दानियल बसून हाबाकुकान हाडले जेवण जेवलो जाल्यार सेम देव 7 सिंहाची तोंडां बंद केल्लो देव तुज्या आनी म्हज्या कश्टान ना की. आमचो बाबार्थ लोकांन सांगल्या उतराचेर न्ही. दानियेलाक 7 सिंहांमध्ये 6 दीस भुके नासतना जेवण खाण दिवन सुसेगात बसलो देव आमच्या सांगात आसा. एकडी आमी अर्घ दिवया, आमच्या दोळ्या आमी दांपया. तसल्या मोगाळ बापाक म्हणया, बापा म्हज्या मोगाळा म्हणून त्या बापाक उलो मारया. दीस आज समर्पित करया, सोम्याचे तान दिवया. तुजेर आयिल्ले पिडा व्हरते न्ही, तुजेर आयिल्ले कश्ट व्हरते न्ही. तुजो देव व्हरतो, तुजो देव व्हरतो, तुजो देव व्हरतो, तुजो देव व्हरतो. त्या देवाक म्हणया वेळा बापा म्हज्या मोगाळा, परतून म्हणया बापा म्हज्या मोगाळा. आज सगळो देश तुमच्या कानार हेच कांता. परतून परतून परते रावूं दी, तुमच्या जिबेर उसारते रावा. बापा म्हज्या मोगाळा, तो मोगाळ दयाळ काकुळदार म्हज्या मोगाळा. दैवी सक्तीने वरच्या खातीर मागया, आमची काळजां लासूं दिया वेळार. म्हज्या मोगाळा बापा म्हज्या मोगाळा. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत दिता. तुका मानता तितलेंच कर म्हूण मागता. कितें करशीत तुजो उपकार मागता. परतून म्हणया म्हजें जिवीत तुज्या हातांत दिता. तुका जाय तशें आज कर बापा. वय बापा. कितें करशीत
उपकार मानता बापा सगळेच तयार सगळेच मोगान घेता बापा बापा या सकाळीच्या वेळा आमची जिवीत तुझ्या हातान दिता बापा तुवें चलोन वरीचे तुवें राखून वरीचे तुझी काकूत आज आमचेर वताय बापा कष्टाचो निवार बापा अन्यायातून आमकां सुटका लाभय बापा आमच्यान आयसो दीस चलोन व्हरूंक जायना बापा तुझ्या लागीं मागता बापा आज कोणाचो किमो आसा तांकां घटाय दी धैर्य दी बळ दी कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी आसा आज तांकां बऱ्या भलायकेन दवर कोणाक आज किडनी डायलिसीस आसा आज युरिनान ब्लड व्यत्यय आसा प्रोटीन व्यत्यय आसा बापा आज शुगर व्यत्यय आसा असल्यांचे तुजी काकू देवय आज मागता बापा कश्टाक सांपडलेल्या आज ऋणकारी घरां येते आसा आज तांची इंटरव्यू आसा आज विसाक ट्राय करते आसा विसा एप्लाय करते आसा बापा आज कष्टाची दुखाची घडीता तांची जिवितांत आयला कोणी तांच्या कुटुंबाचो एक सादो आज ऍडमिट जाला हॉस्पिटलांत ती दुखा गळयते आसात बापा बापा आज तांचे दाय दखय आज जण एकलो असो दीस तू आशीर्वादीत कर बेसामानी बोर कृपेन बोर बापा बापा आमच्या जण एकल्यांच्या भोंवतणी तू उच्यासो पागोर जावन राव बापा बापा आज पितूळची वणत जावन राव बापा ती आमच्या झुजल्यारी आज खंयची सकत आमच्या जैत वरिनाशे आमकां राखून वर सांबाळून वर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता आमेन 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 आभा बापा तुझ्या आत्म्यान भर आमकां सर्गेच्या बापा तुझ्या दैवी सक्तेर भर आमकां सर्गेच्या बापा तुझ्या वर्त्या पदव्यान आमकां भर बापा तुझ्या कृपेन भर तुझ्या देण्यान भर तुझ्या फळान भर बापा आशीर्वादीत कर स्पर्श कर बापा आमची काळज जामणा लास तुझ्या उच्चा लास तुझ्या उच्चा लास तुझ्या उच्चा लास तुझ्या उच्चा बघायचे या भासवणीचेर पातयेवन आयज सुदीस आराम करता आसतना हांगाची तो टेस्टमनी आमी आयकूं प्रेज द लॉर्ड जेन म्हणली बहीण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका गर्भकोशाचे प्रॉब्लेम आसले आनी हांवें टेस्ट करतना तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार हांव सदांच वडा बावरतान वसार नासली आनी आतां म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड फातिमा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या धाकटूको सर्जरी जावची आसली आनी हांवें ती सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दावाचे उतार आमी सदां न्हीद वडा बावरतान वसार नासल्या आनी आतां म्हज्या धाकटूचें ऑपरेशन जावन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता कीर्तन 20 साम 100 सगळे सांगात उसारया आणि 2 टेस्टमनी आमी आयकुया साम 100 पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव आमी ताची परजा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गीता गावन ताच्या आंगणांत येया ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती करा कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण
Praise the Lord. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी सुमार तेंपातावन भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोवन आसुल्ल्या. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार वडा बावडतान आमी मागोवन आशिल्ल्या. आतां आमकां एक चेरको भुरगो फावो जाला. इतले व्हडले आजाप केल्ले धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. वसयतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या बायेक PCOD प्रॉब्लेम आसले आनी ते PCOD प्रॉब्लेम वखदां केल्ल्या वरवीं गूण जाल्ले. ताचे काजार जाल्ल्या मागीर ताका परतून ते प्रॉब्लेम सुरू जाले. ते वेळार ताचो टेस्ट केल्लो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्ल्या आनी आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. बघाचनो आज 8व्या दिसाचो आराधनाचो दीस. आज पेकोणे खातीर विशेष मागया. एका घंट्याच्या आराधनात काकुतारा जेजू म्हजी काकूत कर आनी म्हाका पेकोणी लाभय म्हणून काळजांतल्यान उलोवमान विस्वासान आमी मागया. एकामेकाक लिंक धाडा. सकाळचे मागणे ऐका तुम्ही दुसऱ्यांक सांगा धाडा. कितें एक उतार आमकां परिवर्तन करूं दी. एक उतार म्हाका तुका प्रवादी या प्रवादीन करूं दी. कित्याक आमी देवाचे उतर एकामेका दिताली जावंक जाय. आयकून शांत बसच्यात असले न्ही. आमी दिवंक जाय देवाचे उतार. बायबल आज हांवें अनुभव करचे आनी दुसऱ्यांक अनुभव करूंक आमी दाखोवन दिवचे. त्या खातीर हो बायबल संवसाराच्या कोणशार पावोंक जाय. म्हज्या मोगाचनो विनालया आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट 27, 28, 29 3 दिसा पेकोणीची आनी सुटकेची रितीर व्हडा संख्यान येया. वेगीच तुमची नांवां दाखल करा आनी सुमेची काकूत आनी कृपा अनुभव करा. दिसायसो देवच तुमच्या भोवतणी उज्याचो पागोर जावन रावतलो. सगळ्या वायटांतावन तुमकां ते निवारतलो. मेळया आमी परतून 2:50 दनपरा या टेस्टिमनी सांगता आराधनांत भाग घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भासो 10थांत मस्त शिकोवंक पाटी आसलो आनी ताणें बऱ्या तरान शिकोवन बरे मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्ल्या. आतां तो बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मिरा रोडतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें BA फायनल डिग्रेंत आसलें आनी ताची BA फायनल डिग्रीचे एग्जामाचे रिजल्ट इल्लेशे बरें नातले आनी ताच्या खातीर ताका एडमिशनाक सीट मेळोवंक कश्ट आसले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्ली. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव ताचे खातीर वडा बावडतान मागोवन आशिल्ली. आनी आजाप म्हणल्या बरी ताका एक बऱ्या कॉलेजींत इंटरव्यूक आपयला आनी ताका एक सीट फावो जाल्या. इतले व्हडले आजाप केल्ले धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. मिरा रोडतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव काम करच्या जाग्यार एक इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट म्हज्या हातांत मिस जाल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्ली आनी आजाप म्हणल्या बरी तें डॉक्युमेंट म्हाका पाटी फावो जाला. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. उप्पीन कोटेतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 3 म्हयन्यांतावन आमची आंगड भाड्याक कोणी येनासतना बंद पडल्ली आनी ते वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव वडा बावडतान उसार नाशिल्ली आनी आतां ह्या म्हयन्यांत भाड्याक जन आयल्यांत. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमयां जेजू. होगळाप तुका सोमयां जेजू. महिमा तुका सोमयां जेजू.